म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, देवान आयज आमकां जें उतर सांगलां तातूंत खरेपणी आमकां गोठाय मेळूंक जाय. पयले सुवातेर पयले वाचपान तो सगळे मनशा पासून बरें करता. आमकां देव सारको वळखता. आमी आमच्या मायेच्या कुशींत आसलेल्या, पूण आमकां माय सारकी भितरल्यान वळखना, तो वळखता. आनी आयज ताणें अशें सांगलां, ती इतली लागशिल्लो संबंद धरून तुमकां तर विसरत, हांव तुमकां केन्ना विसरचो ना. कित्याक आमी देवाचेच सोबें उपजवलेलें आसा आनी देव आमचें सोबें आसा. आनी हे परी जेजून आमकां सांगलां, कशे भाशेन बापाचो आनी ताचो संबंद आसलेलो तोच आमचें सोबें बापान धरलेलो, पूण आमी तो वगडायलो कित्याक आमी ताचे खुशे प्रमाणे जियेली ना. पूण आतां जेजू सोब्यान आमच्यान बापा सोबें एकवटून जिवंक जाता. आनी ही कृपा ताणें आमकां दिलेली आसा. तर प्रत्येक ह्या संस्कारांत जेन्ना आमी भाग घेता, बावतिस्मा वरवीं जेजूच्या एकवटान आमी जियेता. कुमसार केले म्हणटच आमचें आदलें उपातकी सोय आमी जेजूच्या ताब्यांत करून आमकां ताच्या जिवितांत परतून संदी मेळटा ताचें सोबें आमचें जिवीत सादच्याक. कोमयावंतल्यान तो आमकां भितरल्यान गोठाय दिता ताचें सोबें, ताची उतरां, ताच्यो कोरण्यो करच्याक. थिरावणीच्या संस्कारांत तो आमकां पवित्र आत्मो दिता, कित्याक पवित्र आत्म्याच्या आसण्यान आमकां सगळें कितें म्हणूंक जाय, कितें करूंक जाय तें कळटा. आनी बाकीचे संस्कार आसा ते आमचें जिवीत फुडें थिरायता. तर म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, इतलें देवान आमकां दिलेलें आसा, तर आमी ताका विस्वाशी रावया. आनी विस्वाशी रावंक तोय हीच कृपा आमकां दिता. तर आमी थोडो तोकोस घेवंक जाय ताका एकवटून रावपाच्या. आनी हांवें तुमकां सदांच म्हणलां, तुमचे अस्तुंगी तुमी कशे भशेन ताका एकवटून रावता तें तुमी पळयात आनी त्या भशेन तुमी जेजूक एकवटून रावात. हांव तरी हे भशेन तुमकां हात जोडूंक सांगता. पाट स्ट्रेट दवरात, दोळे बंद करात. तुमचो सुस्कार घेता तेन्ना तुमी जेजूच्या एकवटान रावतात. आनी जेजू सोबें आमी सदांच रावया हे परी. ताका हाजीर जावन आमचें जिवीत ताचे उस्तुंगी, ताचे बरोबर ताचे सोबें सारया.